मोजो मोग कोता जेजू मोजो दे दिस रात राखता जेजू मोजो दे दोरेक दीस सांबाळता जेजू मोजो दे सगळ्या काळजान हांव मोगताचो कोत्ता सगळ्या मोनान हांव ताका सोत मानता सगळ्या सोबतीन हांव ताका नावाडटा सगळ्या ओतम्यान हांव ताका दिन वाजता जेजू मोजो दे जेजू मोजो दे मोजो मोग कोत्ता जेजू मोजो दे